त्रिदिशिना वा तेरा दिशा सा अंतुनिचा भक्तिपना तुमका सा अंतुनिचा भक्तिकांग आईचा प्रधान एजा का मनादिक बाप बनविंचर नजरेत विगार मिलाग्री अंका सा अंतुनिचा नवान मोगा सो अभिमान सो स्वागत या फेस्तसो संदेश सुम्या आमका मागणें करूंक शिके मुरी मयेन मागण्यांत जोडिल्ल्या माळेन ती देवाक आनी पेल्यांक मोगान वळखतली. एलिझाबेथीक भेट कर मान गौरव दिल्ल्या मरिये मयेची देख घेवया. आज आमी स स्त्रियां खातीर मागया. घरांत वावर सग्यार शेजारा स्त्रियांक सर्वतावन मान गौरव मेळूं दी मागया. उबे रावून गव्या प्रवेश की मिसाचे ते सांव आपल्या अजल्मा दिसाच्या संदर्भार अर्ग आमी सितात क्रिस्त जोनाथन मिनेजस हांच्या खातीर मागता आसतना आमची स ते सांवां आमी सुमिया समकर दवरया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवी आमच्या सोमिया जेजो क्रिस्ताचे कृपा देवा सो मोग आणि पवित्रत्म्या सो एक वट तुमचे सोबे असो. मोगाच्या भावनो भयणीनो या मिसाक तुमका स्वागत म्हणता. तीन गडिता या वेळार आम्ही संभ्रमता. माई महिन्याचो निमाणो दीस फाटल्या एक महिन्यात हांवन आमी ग्रोट्टो मुखार मागणें करनासल्ल्या थेर्स भेटोवनासल्ल्या दिसाक सुमार 100 लोक धरल्यारी म्हयन्याक 3000 लोकांक मागल्ले परी जाले. म्हूण तस मोरी आमकां तिचे थंय आपयता आनी तिचे सकृपे देणी ससाय आमचेर मात्र न्हय आमच्या कुटुंबांत ती विशेश रितीन ती पाठयता. ह्या खातीर धन्या देवाक आज आमी अर्घां दिता. आनी तशेंच मोरी जर तर एलिझाबेथीक भेटोवंक येता जाल्यार ह्या तांच्या भेटे मारिफात देवासोसो तो दैवीक स्पर्श तीन दोगांय जोडून घेतात. हो आयचो दुसरो संभ्रम. मोरी एलिझाबेथीक भेटता. एलिझाबेथ मोरी संगत मेळून देवाक होगळाप दितात आनी ह्या मारिफात देवाचो संतोश आनी उल्लास आनी तो वर्तो संबंद ती उसारून घेतात. तिसरे सांत आंतोनीचे नवे न्ही आज आमी प्रारंभ करता. पयलो दीस मागणें आनी तशेंच भेट हे आमकां देवाच्या लागीं आनी तशेंच देवाच्या मोगान भरता आनी एकामेकाच्या संतोशाक आनी मोगाक कारण जाता जाल्यार आमच्या कुटुंबांत आमच्या परिसरांत असो देवाचो आनी सायबीण मायेचो मोग आमच्या काळजांत ओपन काण घेवन त्या खऱ्या आनी बऱ्या संबंदांत वाडोवंक हे मिसाचे बलिदान आदार जावं म्हणून मागया. सांत आंतोनीची ससाय देवाक आनी प्रत्येक जावन जेसूक तो लक्षिल्लो ताचो तो संबंद विशेश रितीन
या मिसाच्या बलिदाना मार्फत आम्ही जोडून घेऊनशात आमका साध्य जाऊं दी आणि या तिन्ही इराद्यापासून देवाकर गांधीताना देवाची आशीर्वाद आमचे ते जोडून काण घेऊन आमच्या पातकाचे बक्षाने आता आम्ही मागिया। संगता मागिया हाँ पातकी सरपदवेदार देवा आणि तुमका बाबा बहिणीनो मुझो गुनिया उसारून संगता मना चिंतून तोंडान उसारून वाईटा दरुणांनी बरे सोडून हांवें साहित्य पातकां केल्या ओम सो प्रात ओम सो प्रात ओम सो बोर्ड प्रात या पासून मागे वन सदा संपार बरी सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमका बाबा बहिणीनो मुझे खातीर आमच्या सर्वेस परा देवा लागी विनती करात म्हण प्रार्थन मागता। सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातका बोगसून आमका सस्नाच्या जिवितात पावों। आमेन। सर्व पदवेदराने सस्नाच्या देवा तुझ्या पुताक आपल्या कुशवान घेऊन आणि पवित्रत्म्यान बरोवन अहंकार मोरी आपल्या मावशे बहिणी केली जबेते तुर्तान भेटोंक गेली त्याच पवित्रत्म्याच्या सोलोवणेन आम्ही पहिल्याच्या गरजांक पावू आणि मोरये बराबर सदान तुझी महिमा वाकण सांत आंतोनीची मजत आमचेर आणि आमच्या कुटुंबाचेर सदा तूं पाठय या मारिफत आमची काळजां मनांत देवा थंय उबारूंक तूं आमकां पाव आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना।
जेफानिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसा सियोनच्या दुवे संतोषान बॉब गाल इज्रायल उल्लासान गीता गा जेरुसलमच्या दुवे संतोष बरी जा सगळ्या तुझ्या कळजान उल्लासी जा तुझेर पडलेले फर्मण सर्वेश्वरान पोईस केला तुझ्या दुस्मानाक ताणें पाटी दवडयल्या इज्रायलोचो राय सर्वेस्पोर तुजे मोदें आसा तुजेर आनी विघ्न येतले म्हूण भिरांत धरची गरज ना त्या दिसा जेरुसलमा विशीं अशें म्हणटली सियो ना भिये नाका तुजे हात गळूंक दी नाका सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा जयी दितलो जुजारी तो तुजे विशीं तो आनंद बरी जातलो आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो उत्सवाच्या दिसा संतोसतात आनी उल्लासतात तशें तो संतोसतलो आनी उल्लासतलो हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो तुजी लज तुका आनीकी भोगूंक पडची ना देवाचे उतार हे देवाचे वड उपकार तो इस्राएल सो ओ वे
सर्वे स्पोर तुमचे सोबे आसू लोका प्रमाणे जेसो ख्रिस्ताची शुभ वार्ता त्यावेळी देवदूतान मोरी एक नामान कर्ण थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धावाधावी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकत आस तिच्या कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान बरोवन व्हडा ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ. म्हज्या सोमियाच्या मातयेन म्हज्या बेटेक येवचें हें बाग खंय तोन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडतस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्लासान उडी मारली. सर्वेस्परान कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हण सत मानलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उडता. कित्याक आपल्या किरकोळ चारण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली, देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हण पासार दिल्यो. कित्याक प्रतिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत बागेवंताचें नांव आपणाक बियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळ तो संततेतावन संतते पर्यंत. आपल्या पावळ्यांत ताणें बोळ दाखयलां, आपल्या काळसांत वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पाट आयल्यात, पदवेदारांक उंच आसनांतावन ताणें सकलां घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात, ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वासांक दिल्ल्या बसोवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इज्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उडास ताणें दवरन दया दाखयली अब्रामाक आनी ताच्या संततेक सदांकाल. मोरी सोडून 3 महिने एलिझाबेथी संगत रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचे उतर हे मोगाच्या बाबानो भयणीनो, मोरयेन एलिझाबेथीचें फेस्त भेट करचें हें फेस्त आमी आचरण करतना मागणें आनी भेट हे आमच्या जिणेंत कशें प्रभाव घालता आनी तशेंच आमकां देवा थंय कशें उबारता म्हणलें आयच्या वांजेलांत आमी बऱ्या रितीन आयकलें. मागणें आनी भेट म्हणल्या तक्षणा आमच्या मदें एक बरी संवय आसा. कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार आस्पत्रेंत जावं दी, आश्रमांत जावं दी, वाड्यांत जावं दी या खंयच्याय घरा जावं दी, आमी वेचें, भेट करचें, तांचे पासत मागचें आनी तांचेर देवाचो आशिर्वाद आशेवचो ही बरी संवय. पिडेस्तांचेर मात्र न्हय, कोणी कुटुंबांत अंतरल्यार वाड्याची शेजारची सांगता येतात, त्या मोरणाच्या घरा सांगता बसतात, मागतात आनी हांगासर अंतरलेल्या भावाक या भयणीक हें मागणें उपकारता जाल्यार ताच्या किसडीत मापान ह्या कुटुंबाच्या सांत्यांक बुजोवंक शकता आनी ह्या मारिफात आमी मागण्या मारिफात दुखेस्त कुटुंबाक देवा थंय उबारता मात्र न्हय, आमचे सांगतपणी ह्या दुखेस्त कुटुंबा सांगता आमी व्यक्त करता आनी ह्या मारिफात भेट दिवचें, मागणें करचें हें प्रमुख स्थान घेता. फिर्ग जयंतेक विगार जावं दी, या याजक जावं दी, या बिस्सायब जावं दी, आस्पत्रेक गेलो या पिडेस्तांच्या घरा गेलो, थंयसर मागचें, या पिडेस्ताक थेलावचें आनी ह्या मारिफात देवाची गूण जावची सकत त्या पिडेस्तांचेर आशेवची हाचे वरते चड मागणें ना. भौशा मोलाक आनी तशेंच ताका मोल बांदूंक जायना, पूण काळजाची दादोसकाय आनी तशेंच मोनाची तृप्ती विशेश रितीन आमी घेता. देवासाचो मोग असो स्पर्श आमी भोगूंक शकता आनी ह्या मारिफात आमचे भाव बांदव पण आमी उसारतना देव आमकां आनीकय चड लागीं आसले परी भोगता आनी तशेंच आमकां त्या देवाच्या स्पिरितांत उबारलेले बरी आमकां दादोसकाय भोगता. हें सकडी करिनांतल्यार कितें जाता गे म्हण, करनांतल्यार कितें जाता गे म्हण, जो मेकाड म्हणलेलो एकलो बरयणार
टू वॉक विथ गॉड म्हणल्या बुकांत हे एक कवान भोव वापरपायन तो सांगता. एका बिजनेसमॅना विशीं तो उलयता. तो सांगता हांव फांत्यार उठलो त्या दिसा सुमार काम म्हाका आसलें पुरसोत नातली आनी गरची ह्या त्या दिसाची कार्यावळ सड्ड आसली देखून म्हाका करूंक जाता गी ना गी म्हूण हांव दडबडलो आनी सोमा पोटाक कांय नासतना हांव शिदा कामाक गेलो. कामाक गेल्ले कडेन सुमारश्यो संगती म्हज्या दोळ्या मुखार आयल्यो पूण हांवें हात घाल्लें काम बरें जावना. एक काम सुरू करतना तें आखेर जावचें पयलें आनी एक काम म्हज्या दोळ्या मुखार आयलें एका फाटल्यान एक आनी एक म्हणटा आसतना त्या काम आसो या वज आसो बरोच म्हजे थंय आसुल्लो आनी ह्या वेळार सांज जावन आयली आनी देवाक हांवें विचारलें देवाक हांवें पुरपुरलो आनी त्या वेळार देवान म्हाका सवाल केलें आनी म्हळें तुवें विचारूंक नाय देखून हो दीस यशस्वी जावना. तुवें विचारूंक नाय देखून हो दीस यशस्वी जावना. आनी व्हरत बरयणार सांगता दुसऱ्या दिसा हांवें सोबाई आनी तशेंच संतोश पळोवंक प्रयत्न केलें. सोबाई आनी संतोश पळोवंक पूण दीस कश्टांचो जालो वावर आनीकय वत्ताडाचो जालो. त्या दिसा एक खाळबाण मांडिल्ले परी मोड असो दीस जालो. दीस असो ह्या पृथ्वीचेर मोड मात्र न्ही म्हज्या जिणयेचेर म्हज्या तोंडाचेर तिके अशें खाळबाण मांडली आनी मेळिल्ल्या मनशांकय हांवें बऱ्या रितीन अभिनंदन पाठोवना तांकां विश करूं ना तांकां एक हासो पर्यान दिवं ना. आनी जर तर हे सगळे बावन गेल्ले परी भक्त आसतना म्हजे थंय संतोश आनी सोबाय लिपली आनी त्या वेळार हांवें परत्यान देवाक सवाल केलें तुवें दिवचो तो संतोश आनी सोबाय खंय आसा गे म्हूण. खाळी मोडां आनी तशेंच म्हज्या जिणयेंत मूड नासतना हांव मुखार येता जाल्यार तुजें बेसांव खंय आसा गे म्हूण. आनी हांगासर देवान जाप दिली तुवें सोदूंक नाय तुवें सोदूंक नाय. आनी तिसऱ्या दिसा हो मनीस म्हणटा खंय देवाचें दर्शन जोडच्याक हांव देवाच्या त्या फोटो मुखार या इमाजे मुखार गेलो. थंयसर हांव बसलो पूण म्हजें गमान देवाक दिवच्या बदलाक त्या दिसाच्या राटावळीचेर तें घुंवलें आनी ह्या वेळार देवा लागीं परत्यान हांवें विचारलें हांव मागोवंक आयलां हात जोडले आनी दिंबेर पडलां पूण तुजें मोत खंय खंय व्हरताय कित्याक म्हाका तूं आशिर्वाद दिनाय गे म्हण. आनी हांगासर देवान परत्यान म्हाका जाप दिवन म्हळें तुवें बोडोंक नाय तुवें बोडोंक नाय आनी तुज्या जिणयेच्यो साव्यो नामुन्यावार रितीन तूं उपकाराक उपायो करताय जाल्यार मागण्याची सावी बऱ्या रितीन तुवें वापरूंक नाय. ते तीन शब्द विचारूंक ना सोदूंक ना बोडोंक ना. यू हॅव नॉट प्रेड यू हॅव नॉट नॉक्ड अँड यू हॅव नॉट सर्च्ड. नॉक सर्च अँड ऑल्सो प्रे त्यो तीन शब्द मोगाच्या भावना आनी भयणीनो जर तर आमी देवाक आमचो करून घेतल्यार त्या दिसाच्यो चटवटिक्यो बऱ्यो जातात देव आशिर्वादीत करता आनी तशेंच आमचो दीस सोमया थंय उबारूंक आमकां साध्य जाता. आनी केदळां देवा थंय उठोवन आमी येता देवाक आमचो वेळ दिता ताचें दर्शन जोडटा गी आनी त्या दिसाच्या मागण्याचो फळ आमच्या चटवटिकेचेर आनी आमच्या मेतेरपणाचेर बऱ्या रितीन आमकां दिसूंक शकता आनी ह्या मारिफात मनशाची जिणी बरी जाता. मागणें देवाचो सहवास आनी मनशाचें सांगतपण हें विशेश रितीन वाडटा जाल्यार देखून कोंकणी भाशेंत एक गाद आसा न्हिदोंक वेताय जाल्यार न्हीद पडटा मुसरी रावनाका न्हीद येता जाल्यार तक्षणा वच न्हिदे आनी ह्या मारिफात तुका साध्य जाता बरें. जर तर विराम करूंक तुका घेवंक मन आसा जाल्यार तक्ता मुसरी थंय रावनाका बगार वच विराम काण घे आनी तुजे चेणी सलीसायचे जाता. जर तर तुका इश्टाक मेळूंक जायचे जाल्यार तो पिडेस्त जाता मुसरी रावनाका बगार तुजे इश्टगात बांदून हाडूंक तुवें परत्यान त्या पिडेस्ताक भेटोवंक जाय आनी ह्या मारिफात तुजो संबंद बरो करूंक जाता. आनी जर तर तुका मागोवंक जाय जाल्यार कश्ट येता मुसरी तूं रावनाका तुजो दीस मागण्यान करची
देवाक भेट कर आनी तशेंच देवाचें दर्शन सोड ह्या मारिफात सगळें सलिसायेचें जातलें. आनी जर तर असली चिंतपां देवाक आमी उलो मारल्यार आनी उलो मारिनातल्यार कितें जाता गे म्हण आमी समजल्यार आयच्या मोरयेची जिणी आमकां बो वापरपायची. मोरयेन देवाची स्तुती गायन करची, देवाची आशिर्वादां बऱ्या रितीन ती वळखता, स्तुती गायन करता. देवान म्हजे थंय अद्भुत आनी विचित्रां केल्यांत ताचें नांव व्हड जावं आनी तशेंच ताची महिमा आनी ताची किर्त वाखणून जर तर मोरी गर्वान आनी हांकारान भरना ताच्या बदलाक देवाचे आशिर्वाद विशेश रितीन तिच्या मावशे भयणीक आनी तशेंच मनशाक भेटच्या मारिफात ती आनीकय चड लक्षिल्ल्यान दाखयता. दोगां जाणां स्त्रियो मेळटना कितेंय उलोवंक साध्य जाता, कितेंय उलयत. खोलयो आयिल्ले परे आमकां विशय नासतना सुमार खबरो आमी काडच्यो आसात, पूण ह्यो दोगी स्त्रियो सांगता मेळटना दैवीक संगते विशयांत उलयतात. देवाच्या महत्कार्या विशयान देवान म्हाका बरें केलां आनी हें म्हज्या जिणयेंत पळोवंक मेळटा म्हणली ती भोगणा मोरयेची. आनी तशेंच एलिझाबेथ मोरये कुल्लासून सांगता देवा मातेचे आवय जावचें तें बाग कितल्या आपोरपायेन तुका फावो जाल्लें म्हणली ती व्हंकली. जर तर दोगांचें उलोवणें दैवीक स्पर्श आनी मोग उसारचें जाल्यार त्या मारिफात देवाच्या मोगान भरलेली ही व्यक्ती एकामेकाक तस्सो मोग वांटून घेवंक साध्य जाता आनी ह्या दैवीक संतोशान ती वाडचें आमकां वांजेलान पळोवंक मेळटा. मागण्या मारिफात कितें जाता आनी जर तर देवाची भेट केल्ल्या मारिफात आमकां कशें साध्य जाता गे म्हण आनी हांगासर जफानिया प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपान बोवा परबायन सांगता विज्ञांत आसल्या मनशाक भिरांत ना, सर्वेस्पर तांचे मोदे रावता, देव ताच्या देव तांकां निर्भागपणांतल्यान पयस करता, सर्वेस्पर तांकां वाट दाखयता, सगळ्या परसां मदें तांकां मान आनी किर्त मेळ अशें करता. केदळा मुनीस देवा लागीं येता गी केदळा देव ताचो हात धरता, ताका सांडिना, ताका सोडिना, बगार ताचीच रस ना जावन ताच्या मोगान तो भरता जाल्यार कसो मोग ताणें एकामेकां थंय वांटून काण घेवंक तो साध्य करता म्हणलें तें चिंताप जपानिया प्रवादी आमच्या मुखार दवरता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो मोरी एलिझाबेथीचे भेट करूंक येता आसतना त्या बेटे मारिफात तांच्या जिणयेंत आसुल्लो तो संतोश एकामेकां वांटून काण घेवन दादोसकायेन संतोशान ती भरता जाल्यार आमची भेट आनी आमची मागणी त्याच रितीन फळादायक जावंक दैवीक स्पर्शान भरोवंक आमी संभ्रमचे सक्रमेंत आमी भेटोवचे मीस आनी तशेंच आमी कळचे देवाच्या उतराचो नियाळ आमकां आदार दितात. अखेर करच्या पयलें सांज जुवांव सरकार वेता आसतना पयल्ल्यान तो मोरयेक विचारता खंय मोरी माय खंय आसा गे म्हूण. मोरयेक म्हज्या हातीन दिल्लें लागीं ह्या सरकारा सावन विचारता आसतना ताका मेळिल्ले जाप खंय मोरी मनशा कुळाची दुकां पसूंक संवसारांत गेल्या म्हूण. जर तर मनशा कुळाची मोरी दुकां पुजता आमकां ती आयकता आनी तिच्या ससाय मारिफात आमची भेट आमची मागणी आमचो सहवास आमचो संबंद बरो करूंक शकता जाल्यार ह्या समाये मारिफात आमी देवाची मोगाची भुरगीं जावं आनी तशेंच मोरये मायेची बरी बाळकां जावं. मोरी माय आमकां आदार दिवं दी आनी तिच्या ससायेन बरोवन दी म्हूण ह्या मिसा वेळार मागया. आमची मागणी प्रार्थना सोमया मुखार आतां आमी दवरया. सर्गींच्या बापा सगळ्या पवित्र सभेन मोरये मायेची देख घेवन मागण्यांत सदांच तुजे ते एकवटीत जावंक कृपा दी म्हूण मागता. जावं बाप सोमया आमकां मागणें करूंक शिकय. भारत आमच्या राष्ट्रांचो सरकार एक बरो आनी दयाळ सरकार जावंक सदांच मागणें करूंक कृपा दी म्हूण मागता. सोमया आमकां मागणें करूंक शिकय. मंगळूर आमच्या देशीजीन लायकांनी आनी धर्मिकांनी सांत आंतोनीच्या मागण्याची देख घेवंक फावो कर म्हूण मागता.
मरी आमच्या मायेची देख घेऊन मागण्याच्या प्रेरणान सर्वांक गौरवान पळोवंक कृपा दी म्हण मागता हांव. लढाई झगडे भिन्ना अभिप्राय येताना एकामेका मोगान वळखंक कस जाताना मागण्यान देवीक सकत जोडंक शिकय म्हण मागता हांव. सांत आंतोनीच्या भक्तिकांक दानी आश्रयाच्या निवासांक सांत आंतोनीच्या मागण्याची देख पाव कर म्हण मागता हांव. बापा दयाळा आमची मागणी प्रार्थना आमी तुज्या मुखार दवरता. काळजामोना तुजे थंय आमी उबारतना तुज्या मोगाच्या स्पर्शान आमकां बर ह्या मारी फात एकामेकाचो संबंध बरो करूंक बऱ्या रितीन जियोंक आमकां आदार आनी करपा दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. जनो हे आमचे बलिदान सर पदवे दरा देवा आमच्या बापाक मान वंशा कथा आम्ही संगता मागिया. मोगाळ बापा भाग्यवंता ओंकार मोरयेन आपल्या मावशे भयणी केल्ली मोगाची सेवा तुका मानवली तशेंच मानवो आमची ही भेटोवणी. आमच्या सोडवणेच्या बलिदानांत वपलेल्यो सगळ्यो आमच्यो मोगाच्यो कर्ण्यो हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस पर तुमचे सोबे असो आमची काळजां उभारुया. सर्वेस पोरा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवे दरानी ससनाचा देव सर काळी आणि सर्व तई आम्ही तुका दिन वासोंग फावो. हो काही दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्यासो. एलिझाबेथ एक भेट देऊन गेल्या नित्यां परी मोरये कामी नामान करतना एका ताळ्यान आम्ही तुका वाकणता तुका वंदयता आणि तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकवारपणाची वडवेक सांभाळून पवित्रात्म्याच्या कृपेन तुझ्या एकल्या स्फुताची ती आवय झाली आणि सासनीक प्रकाश तिने संसाराक फांकयलो तो जेजो ख्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गींचो सगळो दळबर तुजी तोर महिमा वाकणता. तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आम्ही तुजी स्तुती गायता. Oh, my God.
बापा खरोच तुम पवित्र तुमचो सगळी अपवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसो क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपले सुकुशेन कस्त मरणचो संघाच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो तो समर्पणची तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतल्यान पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या आवडा साक करात बावर्त सो गोटो परगटूया बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपण स्वामी भक्तपणे उडास करता आनी हो जिवेताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पीत हांव तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रग सवतेले आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वस्पराख्यात तुमी चार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पेद्रो पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या या जकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पूण जिवनपण सो बरो सदरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडझळीत मुखामळ पळंक फावो कर आमा समेस्त जिदाय कर म्हण आमी मागता कुवार मरिये देवाच्या माये संगती सांज उजय ती सोपती मागीर अंधमदता आनी सव काडी तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां आवांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या आपता वरवीं त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो संगता त्यास जेजो तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाचा सस्ना आमेन देव आमकां राखता सांबाळटा हिस्स पात्यांनी दृढ करून जेसून शिकलेल्या त्या उतरा मारिफात आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवेसा तुजे रास आमकां येव तुजे कशे सरकार सता तशी संवसारांचा आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशे आमचे पातका बगस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवेतान सबस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजो क्रिस्तचे येणे बर्वशानत्रेकच्या आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकातांतली वाटय सोमिया जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या पस्तलांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमची पातकां तूं पळय नाका पूण आमच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तूं आमकां शांती दी आनी तुज्या मोगान सांबाळ तूं जियेता आनी रासवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो मोगासो गुरतो जावन एकामेकाक समाधान मागया
जो देवाची शैली संसाराचे पाप काढता ती शैलीच्या जेवणा का पहिल्यान ते सुभागी जवाब अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू हुंगरान आमच्या काळजांत आयल्या अर्गां तुका सोम्या जेजू भोवर्तान तुजे लागी उलोवचे देणे फावो केल्या अर्गां तुका सोम्या जेजू सर्वांक मोगान ओळखुचे देणे दिल्या अर्गां तुका सोम्या जेजू कष्टा वेळार मागणे करूंक प्रेरण दिल्या अर्गां तुका सोम्या जेजू सांत अंतोनीची मजत आमकां फावो केल्या अर्गां तुका सोम्या जेजू प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या
हाँ कोरमुरियेच्या कुशव्यांत आसलेल्या तुझ्या पुताक वळखून जू हांव संतोसलो। आतां आमी सेवलेल्या संस्कारांत त्यास तुज्या पुताक वळखून आमची काळजां संतोस परीत जाल्यांत हे तुजे प्रितीचे देणे आनी तुज्या मोगाची सर कर्तृत्वां हांगा आनी सरकार जेजूच्या आनी आमचे मेये बराबर आमी तुजे पवित्र सभा वाखणूंक पावू हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। आमेन। एक कडेन बर बसया। सांत आंतोनीच्या वार्शीक पेस्ताक तयार जाव न्हू आज त्रिदंसेना म्हणजे 13 दिसांचे भक्तीपण आमी सुरवात केल्या। भोमनादीक बनावेंच्या नाजरेत मिलार फुर्गेजेचे विगार आनी आतां एपिस्कोपल सिटी वारड्याचे विगार वार आज तांणी मीस भेटोवन प्रसंग दिला आनी मागणें आनी भेट हाचे मदें आसचो संबंद आनी तशेंच आजचो वडवीकाय आमकां विमर्सून सांगल्या। ह्या पासत मीस भेटयल्या पासत आनी मागणें केल्ल्या पासत तांचो आमी उपकार भोगतां। तशेंच वर्सा मदें हेर एका मंगळारा सांत आंतोनीचे नोव्यान आमकां हांगासर करूंक ते सहकार तांणी दिला। ह्या संदर्भी तो उडास करून तांचो उपकार भोगतां। आज मिसा वेळार कॉयर केलां मिलार फुर्गेजेच्या कॉयर इस्तांनी मुखेलपण घेतलां श्रीमान सुप्रियान वास आनी वॉल्टर हांचो आमी उपकार भोगतां। जर तुमकां कोणायकी मिसां मुद्दम दिवंक आसत जाल्यार भायर स्टॉलांत आमच्या स्टाफाक तुमी मेळचे। उबे रावया। सर्वेस्पर तुमचे सोबे तकले बगावचे सो आशीर्वाद घेऊया। भाग्यवंत हांव कारमोरियेचो पोत जावन देवाच्या पोतान मनशा कुळाची सोडवण केली तसो तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो। हांव कारमोरिये उदेशी जिवेदाच्या रचनाक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत पाळवून दवरो। हांव कारमोरियेन एलिझाबेथीची भेट केल्ल्या संतोष परीत अत्रेगान तुमी आसात। पवित्रात्म्याच्या आनंदान तुमचे काळजां भरू आनी आमच्या कारमायेच्या मजतीन सासनाच्या संतोषाक तुमी पावो। आनी सर पोतवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्रात्म तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं। वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता। सांतांतोनी मारी पात देवान केल्लें बरेंपण नाबाडून अर्घां दिल्यांत एकल्याची पिडा गूण जाल्ल्या खातीर दोगांनी परिक्षेन पास जाल्ल्या खातीर एकल्याचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर मोतयेक समाधान मेळिल्ल्या खातीर तशेंच बरी भलायकी मेळिल्ल्या खातीर दोगांक अनवारांतल्यान राखिल्ल्या पासत कार्य बऱ्या रितीन जाल्ल्या मेडिकल रिपोर्ट बरो आयिल्ल्या खातीर आनी तशें दोगांनी मागले सकयल उपकार मेळिल्ले पासत अर्घां दिल्यांत ते सवां आनी मागणी सात जाणांक बरी सेरीक मेळोंक एकल्याक भुरग्याचे देणे मेळोंक स जाणांक बरें काम मेळोंक तेगांक बरी भलायकी मेळोंक 4 जाणांची कॅन्सर पिडा गूण जावंक तेगांक परिक्षेंत पास जावंक एकल्याक रीण पाटी मेळोंक एका शेजाऱ्यांत थंय बरो संबंद आसा करूंक
दोगांच्यो कुर्तींच्यो केजी इत्यादि तुजो आमक पांच जाणांक शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक दोगांचे पैनाचे पयशांचे समस्ये परिहार जावंक दोगांची पिडा शिडा गूण जावंक एकल्याक घर बांदूंक आदार मेळोवंक चार जाणांक परगांवांत काम मेळोवंक एकल्याक घर जागो मेळोवंक दोगांक परिक्षेंत वंचले अंक मेळोवंक एकल्याचें प्रसूतपण बऱ्या रितीन जावंक एकल्यान चिंतिल्लें काम बऱ्या रितीन जावंक एकल्याच्या मतीक समाधान मेळोवंक एकल्याक विजा मेळोवंक एका कुटुंबांत समाधान येवंक एकल्याची दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोवंक एकल्याचें भायर पडिल्ले वस्तू मेळोवंक चार जाणांच्यो गरजग्याचे रगले तिरसोवंक पांच जाणांच्या मतीक समाधान मेळोवंक एकल्याक ऑपरेशन आसतना पिडा घोवन जावंक एकल्याचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावंक एकल्याक घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक तेगांक घर काम घराचें काम बऱ्या रितीन जावंक दोगांचें पोयन बऱ्या रितीन जावंक एकल्याक रीण फारीक करूंक तांक मेळोवंक दोगांक मेडिकल सीट मेळोवंक एकल्याक निधेचें देणें मेळोवंक दोगां भुरग्यांनी वडिलांक काल जावंक एकल्याची शिरांची पिडा गूण जावंक एकल्याचे ऑपरेशनाचे गायी गूण जावंक दोगांक कामाची भद्रती मेळोवंक एकल्याचें फ्लॅट विकून वचोवंक एकल्याची पाटीची दूख गूण जावंक पांच जाणांक परगांवांत काम मेळोवंक एकल्यान देवभिरांत तेन वाडोवंक एकल्याचें कॉलेस्ट्रॉल उणें जावंक एका ल्हान भुरग्याची पिडा गूण जावंक एकल्याची बी पी शुगर नॉर्मल येवंक एकल्याक ग्रीन कार्ड मेळोवंक एकल्याचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक तेगांक कॉलेजींत सीट मेळोवंक एकल्याक आय सी यू तान गूण जावन भायर येवंक दोगांची इंटरव्यू बऱ्या रितीन जावंक दोगांची गांठीची दूख गूण जावंक दोगांची एलर्जी गूण जावंक तेगांची ऍसिडिटी गूण जावंक एकल्याक प्रमोशन मेळोवंक एकल्याचें हार्ट प्रॉब्लेम गूण जावंक दोगांचें भायर पडिल्लें भांगर मेळोवंक एकल्याक बाकी आशिल्लो सांबाळ मेळोवंक धा जाणांनी प्रत्येक तसवां बरोवन गेल्लीं आसा तशेंच आमची तसवां आमच्या मतींत आसची तसवांय आतां संताच्या पांया मळी दवरून आमी सांगता माग्या वर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख आनवारां देमसार आनी सोर तोराची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर तुजे मारी पात पिडेस्तां भलायकी मेळटा कुसांबळ दर्यो तंड जाता बंदेवनांच्यो सांगी तुटोवन पडटात तोंडे उठोवन चलतात कुर्डे पळयतात केप्पे आयकतात मोने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान बोट तुजे कडेन मागतात आनी मागले सोर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रहाच्या नपय जातात आनी आमच्या सोर गरजांक तूं पावताय सोर पातयेन तुजेर दवर तुजी कुमक आमी मागता इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता ते सोर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संसाराक दाखय आमेन सांत आंतोनीक तेरा नामान आनंद बरीत सांत आंतोनी मोरयेच्या संरक्षणका जल्मोन पांच वर्सां प्रायरस तुजें आमकारपण तुवें तिका पेटयलें आनी तुज्या पोटान फातरार कुरीस रंबोवन देमसराक तुवें दामडयलोय जोण ती आमकां मोवाळ भक्ती पावन आमच्या भगेवन मायेचें आनी गटाय बोवाळ आमच्या अत्म्याच्या दुस्मानाचेर जैत व्हरूंक नामान मुरये कृपेन बरोवले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावल तुजे खुशीचें जेजो भगिवंती मरे देवाचे आमा बापयां तातीर नतिका आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमी आनंद बरीत सांगता संवसाराच्यो ताळण्यो आनी पास सुकोवचे खातीर वडपण ग्रेस्काय आनी दादोसकाय तिरस्कार कर्न सांता कुस्तिनीच्या वडदीन तूं रिगलोय सांता पातकाच्या वसेच्या संवसाराचो खरो कांटाळो आमकां जोड दी नमान मुरये कृपेन बरोवले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगुशीचे जेजो आनंद बरीत सांता जेजू क्रिस्ता खातीर जीव दिवच्या अत्रेगान सांप्रास्काच्या वडदेन तूं रिगलोय ये सांता प्राजेसो आनी दंडोणेचो मोग आमकां जोड दी नमान मुरये कृपेन बरोवले
सोमे तुझे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सदैव अनिश्चयं फॉर जो खुशी चेंजेस भगवान की मरी दवाचो में माँ बपियां का तेरे नितिकार आता निम्चा मरना चकले याम में आनंद बरीत संता तुझे जंटी का यानी शांति पौन देवानंद पर गटी सर वार्डन तुवायन समसर अमुकाली पों तुम पैसा डलोई नें तुवाय सो वार्ड शिगु ना दारुं हम कांकुर पास जोंडी नमान मरिए कुर्पेन बरुदले सोमे तुझे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सुदेव अनि सुदेव पॉल जो कुछ भी चेंजेस हो भगवान जी मरी दवाचो में हम अब पियां का तेरे बिना तिकार आता निम्चा मरना चकली याम में आनंद बरी संता अपने भुत्तर पर गट्चा का मां देवांतु का भी सुनकार बसन चेंदे ने अनि आज अपनची पद्वी तुका दिली देवाचे उत्तर उर्बे आइकोन तसो फोल काढू आपका कृपा जोडती नमान मुरिये कृपेन बरुले सोमे तुझे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सुदेव अनुसुदेव पॉल जो कुछ भी चेंजेस हो भगवान ते मरी दवाचो में माँ बपियां का तेरे में तकार आता निम्चा मरना चकली याम में आनंद बरी संता देवा सोवर तो मौके ले बर भी जिस बड़ का तुझे हाथन गयों तू फावोस जलोई वड़ा मोगान अन्यत्रे गान कुंगारान तकसिम हम काम कृपा जोड़ी नमान मुरिये कृपेन बरुद्रे सुमत तुझे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सुदेव अनुसुदेव पॉल जो कुछ भी चेंजेस हो भगवान ते मरी दवाचो में माँ बपियां का तेरे में तिकार आता निम्चा मरना चकली याम में आनंद बरी संता पवित्र करिस्ता एका मुंजति करना नमस्कार करो लाम कुमगारां सुमी जीसु क्रिस्त नीज आसा मन तुए रुझु के लिए जीव्या बाबरतान पवित्र कर संत्या जीसु नमस्कार करो आपका कृपा जोड़ी नमान मुरिये कृपेन बरुद्रे सुम तुझे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सुदेव अनिसुदेव पॉल जो कुछ भी चेंजेस हो भगवान ते मरी दवाचो में माँ बपियां का तेरे न तिकार आता निम्चा मरना चकली याम में आनंद बरी संता मनशानी दवाचे उतार आइकों इनकार के ले बेड़ा दरियाचा मसल्यां लागे आपोन तुवे सर्वम संगलोई मानान अनेक खालसान देवाचा सता परिपूर्ण खालसान आमकां कृपा जोडी नमान मरिये कृपेन बरुद्रे सुम तुझे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सुदेव वंशुदेव पॉल जो कुछ भी चेंजेस हो भगवान जी मरी दवाचो में माँ बपियां का तेरे में तिकार आता हम चा मरना चकले आमें आनंद बरी संता निरा प्रदीचा आधारा थोड़े दिन संचा एका बालशक उलों क्लावनु तचे आवेश सो मान तुवे रखलोई कष्ट अकमान सुसनी काइन सुसुं अनि अत्म्याचे नितळपण कथा भेन सांभाळूं आमकां कृपा जोडी नमान मुरिये कृपेन बरुद्रे सुम तुझे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सुदेव अनि सुदेव पॉल जो कुछ भी चेंजेस हो आनंद बरी संता पदवा शहरांत सर्मां संगोन आस्तारांस आजा पानी लिस्बनान पवन तुझ्या बापायसो जीव तुवें बचाव केलोय अकमान केल्ल्यांक बोगसूंक आनी दुस्मानांचे पसत मोग करूंक आमकां कृपा जोडी नमान मुरिये कृपेन बरुद्रे सोम तुजे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सदैव अनुसदैव पॉल जो कुछ भी चेंजेस हो आनंद बरी संता तुझ्या मागण्यांनी सर्गा वयले जनवाये वरवीं सपार हेरे जांक आनी पातक्यांक बऱ्या वाटेक तुवें परतिलें सगळ्या काळजान देवा तें परतून आमकां सगळेंच देवाक दिवंक आमकां कृपा जोडी नमान मुरिये कृपेन बरुद्रे सोम तुजे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सुदेव अनुसुदेव पॉल जो कुछ भी चेंजेस हो भगवान जी मरिये दबाक शमाये अमापियां खाते विनती कर आताने अम्चा मरना चकले आमे आनंद बरी संता तुझे तारों का परी सगले जिनी अत में बचाव करूं तुम वावर लोई निमान उस्वास उड़ता ना तुवे पड़े ले बरिस आमी जिजुक पड़ों आनी तुझे संगता सस्ने चें सुख भोगों हम काम पवकर नमान मुरिये कृपेन बरुद्रे सुम तुझे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सुदेव अनुसुदेव पॉल जो कुछ भी चेंजेस हो भगवान जी मरे दवाच माये मौकियां खाते नतिकार आता निम्चा मरना चकली आमिन आनंद बरी संता देवान का दिला वर्ते देने आज अपन्चे असारी अंचे कबूलो मरते ने तू सदा पावताई इतल्या वडा आत्रेगान हांव मागतां तें म्हज्या अत्म्याक बरें जाल्यार जेजू करचें मरिये मारी पात म्हाका जोडी नमान मरिये कृपेन बरुद्रे सुम तुजे संगता स्त्रियां भी तेरे तू सुदेव अनुसुदेव पॉल जो कुछ भी चेंजेस हो भगवान जी मरिये दवाच माये मापियां का थे विनती कर आता आने हम चा मरना चकड़े आम में
पाप सभ्या तत्सवा खीर हमारे बापा सर्गेंचा तुझे नाम पवित्र जाव तुझे राज जमका ये तुझी खुशी सर्गार जता तशी संसारान जाव नमान मुरिये कृपेन बरुले सम तुझे संगता स्त्रियां भी तय तू सुदेव सुदेव पौल तुझे खुशी चैन जेसु महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्मिया रेली के सो आशीर्वाद सांतांतोनी आमा बसोत विनाती कर सचा बसने कमी फौजों चकाती प्रार्थुया सर्पद्वेदरानी सदांची ओमचा देवा भाग्यवंतांतोनी तुवें तुझ्या परजेक एक वर्तो प्रसंगदार आनी तिच्या गरजांनी बळवंता दार जाम दिलोय क्रिस्तम जिनेची वाट आमी समकताना आदारान सोर अनवारांतले सुटाशे आनी सोर आमच्या परकवण्यांनी तुझी ससाय आमी भोगीशे आमकां फावो कर क्रिस्तांच्या सुम्या मरीफा आमीन बापाचे पुताचे आणि भोवितात्म्याचे नावी आमेन.